San Francisco Xaviera, tu ci curgoia shara, Gesù cha soinica, sodan soitivon kormaka, Gesù cha soinica, sodan soitivon kormaka. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी बंद घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंतान दूख दोडतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. किरिये eleison, Kyrie eleison, tu patyank apokailai, tu patyank apokailai, Christe eleison, Christe eleison, आमचे खातीर विनंती करच्याक तू नेवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये eleison, Kyrie eleison. सोडपुतवेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra paz cominibus bone voluntatis sorvespora Deva surgicharaya. सोडपुतवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिनवासतां तुझ्या थोर वैभवा पासत. आमी तुका वाकांटां, आमी तुका वाकांटां. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळिये, तू संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. Gloria, Gloria in excelsis Deo. बापा
उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक मागीर फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसान देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडबोंडाराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बाबाट दवरलेल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूंक आमच्या सोमयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले माचो. जेरमियास हिल्काचो पूत याज्ञिकी घोराण्यांतलो आनातोत शारान बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां सर्वेस्पराचे उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान थावन आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हळें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणो नाका. हांव तुका धाडटां तांचे शीं वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंच तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवे हांव आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजी उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. उमटूंक आनी मरडूंक, इबाडूंक आनी बसूंक करूंक, नव्यान बांदूंक आनी बोपूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आयज हांव तुका अधिकार दिता. देवाचें उत्तर हें, म्हजें म्हूण सर्वेस्परा तुजे प्रमाणीकपण परगटले. म्हजें म्हूण सर्वेस्परा तुजे प्रमाणीकपण परगटले. तुका शारणा येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार. म्हाका चित दिवन आयक म्हजें तारण खोर. म्हजें म्हूण सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटले. सर्वेस्परा म्हजें घडोवपा म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो आसा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें घडोवप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्ट्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हजें म्हूण सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटले. भाग्यवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, असली वर्ती पदवी देवासून येता आनी आमचे तान उपसना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरतां. सगळ्या जिन्साच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण चेपन पडना. आमी गोंदळाक सांपडटा, पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता, पूण ओसाद पडना. आमकां खालो उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावना.
आमचे कुडीन जेजूचे जिवीत दिसती पडचे खातीर जेजूचे मोन आमी सदांच आमचे कुडीन वतां. जेजूचे जिवीत आमचे विनाशी कुडीन उगडापी दिसती पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसा. हे भाशेन मरण आमचे सवे आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचे सवे जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें स्वत मानलें देखून हांव आयकलां अशें बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें मन आसून आमी स्वत मानता देखून आमी उलयता. आनी ताणें सोमया जेजूक पुनर्जीवन केला तोच आमकांय जेजू बराबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे सांगाती ताचे सोडशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणो. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक हे बरी करपा वाडत वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडोवंक. देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक सोय सोय वचात आनी सगल्यांक कळयात संसार सोरोपुर्यान तुमचे सांगाती आसा. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सोमयान आनीक बेयास्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरान आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हळें पीक तर खूब पूण वावडारी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोंडणेक वावडारी धाड म्हूण मागात. वचा पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण छोत्राय दवरात. बोक्षें वो बुती वो वाडो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घरांत शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचे देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात तर वावरेडाक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोगरान भितर सरशात आनी तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसती त्या वायटाकांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, जेरेमिया भाशेन आनी सान फ्रांसीस शावियरा भाशेन देव आमकांय आपलो संदेश येरांक पावोवंक विंचून काडटा आनी धाडटा. देवाचो संदेश आमी दिताना देव आमकां म्हणटा हांव तुमच्या सांगाता आसा, कोणाकूच भियोव नाकात. मोगाळ भाव भयणीनो, येरांक आमी देवाचो संदेश पावूंक जाय, न्हयच उतरांनी पूण आमच्या करण्यांनी. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता सान पौल आनी सान फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमी देवाचो संदेश, देवाची बरी खबर पावयतना आमकां जायते कश्ट आसतले. पूण सान पौल म्हणटा आमी निराशी जायना.
आमी निराशी जावंक फावना. हे सगळे कोश्ट आमी जेजूच्या मोगा खातीर मोगा पासत सोंसूंक जाय. आनी जेजूच आमकां बळ दिता हे कोश्ट सोंसूंक. आनी शुभ वर्तमानान पळयता ब्यास्तोर जाणांक धाडले तशें सान फ्रांसीस शावियराक देवान धाडलो. आनी तो आमच्या माय देसांत आयलो आनी येरां गांवांनी भोंवन भोंवन देवाचें राज परगटलें. सान फ्रांसीस शावियरा भाशेन सदांच देवाक वय म्हणून सदांच देवाक जाय तें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत मानता देवाक सरपत बेदारा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो. आंकवार मोरयेकाय सोलमलो पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका न्हिदी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जालो. स्वर्गाक चडलो. सरपत बेदारा देवा बाबाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूं येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान मुडो बेटोयता पृथ्वीन दिला मनशा बावरान केला तोसा तोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेटोयता दाखवारेन दिला मनशा बावरान केला तोसा तोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवासोर मनशाच्या तारोकाक आमा मनशा पासत खुर्सार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पितां. खुर्सा वरवीं मेलतल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक भाग्यवान फ्रांसिस्कान माप मेसोप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावां भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्या उतरान तशें जिणयेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजां आमची कोर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा
सर्वोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा सबकाली आनी सर्वथाय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावियर तुज्या भक्ताच्या मनांत ही परब समोरमूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताच्या पुण्यावण जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संवसार भरल्या तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंगेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतली. हें म्हज्या उगडासा खोराक. बावटाचो घूट परगटुया तुज्या कुर्सा पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवण नारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवण बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर
आमा सोमेस्तांची दया कोड म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिमोन सुसेतीच्या पोती सांगाता बागिमोन दोर्मदुतां बागिमोन फ्रांसीस सावियर आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत बेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन गावुया आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळम्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओंत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपाकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्या सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवोंक वेता ती आमचे सोटी आनी कासारीना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू
तूं Santíssimo Sacramentan agir आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Jesu naca maca grescai, Jesu kange sogli bodai, tuns Jesu, tuns maca sai, tuns Jesu, tuns maca sai, Jesu naca maca vodvik. Jesu kange sogli podvi, tuns Jesu, tuns maca sai, tuns Jesu, tuns maca sai. सर्वोद्वेदारा आनी काकुतकार देवा, तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या सगळ्यात पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडींत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडींत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो सावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा बागिमून फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मोदें उदसोय. आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वासी वावराड्यांक तुवें बासायलें तें इनाम सोडूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. San Francis Xaviera, vola cura, rat di samcia mogan, la steria, besau gal saiba, saramcha sambalung sodanka gopantu chabe saugal saiba de saramcha sambalu
संसाराची देवाची तुमें केली चाकरी आमी सोमेस मागता मोसोत तुजी कोरताय म्हूण मिरागडी आमी सोमेस मागता मोसोत तुजी कोरताय म्हूण मिरागडी म्हाका भाव भयणीनो हांव तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक खुशाल बरी सान फ्रांसीस शावियराची परब हांव उडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.